देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. तांदळाची भाकरी ही गोंयच्या पोरण्या तांदूळ संस्कृतायेचें एक सादें आनी सुंदर प्रतिबिंब आसा. आयच्या सारकें पॅकेटांतलें तयार पाव आनी ब्रेड बाजारांत येवच्या पयलीं गोंयांत आनी कोंकणीतल्या घरांनी आमी आपल्या वाठारांत पिकपी तांदूळ वापरून हातांनी थापून साद्यो भाकऱ्यो तयार केल्ल्यो. चल आज आमी करुया तांदळाची भाकरी. 2 कप उकती तांदूळ तुमी रातभर फुगोवन घालून उदकान दवरचे. दुसऱ्या दिसा ते 2 कप तुमी मिक्सरान घालून ताजे वांगडा अर्द कप फ्रेशली ग्रेटेड सोय म्हणटाय ती नाल्लाची सोय घालून आनी 1 कप उदक घालून थोडें मीठ घालून बरे भाशेन तुमी वांटून घेयात. मातशें कोर्स आसूं द्या, ग्रेनी टॅक्स्चर आसूं द्या, लागों जाय पोटाक. टॅक्स्चर ताचो थोडी दाट आसूं शिरपणा, थोडी पातळ आसूं शिरपणा, चोय सारके हे भाशेन ताचो टॅक्स्चर आसूं जायो. हांवें हें सगळें वांटता आसतना थोडें साखर घाला. तुमी जाय जाल्यार साखर स्कीप करूं जाता, पूण मातशें स्वीटनेस आसल्यार बरें लागतले ते आमगेले भाकऱ्यो. आतां केळी पान गेली आनी ती बरे भाशेन धुवन आनी कातरून तेजे वयल्यान तो सगळो आमी बरें थापपा जाय. थापून बरे भाशेन बरें दाट थापाय. मातशें चड पातळ थापणा काय पातोळ्या भाशेन मातशें दाट आसूं जाय. आनी मागीर तेजे वयल्यान आनी एक केळी पान घालून एक गरम तव्याचेर तुमी ते भाजपा दवराय. आतां एक सायडीन तुमी 3 ते 4 मिनट भाजपाचे आनी दोनी सायडीन तुमी एक सायडीन 3 दुसरे सायडीन 3 मिनट करून बरे भाशेन भाजपा जाय. ओके, तेजे वयल्यान हांवें एक धाकोण दवरलां की जे स्टीम जे पळय क्रिएट जातले ते स्टीम पासून तेजे मदत करतले ते भाकरी जावपाक. तुमी हे भाशेन तुमी दोनी सायडीन ती तळसून बरी भाजून घेयात आनी बरो कलर येवपा जाय भितर. डोंट वरी, ती सामकी काडे स्पॉट्स पासून येता जाल्यार नो प्रॉब्लम. तेजो मातशें तो कॅरमलायज्ड फ्लेवर आसूं जाय हेचेर. आतां हे तुमकी करून जातरीत त्यो भाकरी आमी गरम गरम खावपाच्यो. नाजाल्यार बरें मिस्कुटान पासून खावपा जाता, कोडये पासून बुडोवन खावपा जाता. कालची कोडी आसल्यार अदीक बरें. हांवें ह्यो भाकऱ्यो म्हगे भुरग्यांक करून दिलेल्यान तांकां सगळ्यांक सारक्यो आवडल्यो. आतां तुमी म्हाका सांगाय तुमी केश करून ती भाकरी कोत्ताय आनी सांगूंक विसरो नाकाय हो व्हिडिओ म्हगेलो खूंय एडो मोगतो विवा गोवा विवा गोंयकार. चोत्राय जे लोकांनी मुगे यूट्यूब व्हिडिओ सबस्क्रायब करूं ना तांकां पयलें सांगता मातशें सबस्क्रायब कराय. तुमकां होगोत एक बोट लागपाची खबर, पूण म्हाका जाय तें हेल्प जातलें. तुमगे सबस्क्रिप्शन फॉलोज आनी लायकाचेर मुगेलें इंजीन चलता. तेका लागोन सांगता सबस्क्रायब आनी फॉलो आनी शेअर करूंक विसरो नाकात. दिस इज माय ओनली फ्यूल to bring best quality videos to you. चला दियात पेट भाकरेचो.